Like, subscribe, and get notified. 3 तारखेक फाल्यां शुक्रार दीस सांजे 6 वरांचेर आमचे माननीय गृहमंत्री अमितजी शाहची म्हापशां इंटरस्टेट केटीसी बस स्टँडाचेर जाहीर सभा आसा आनी त्या संदर्भात आयज सगळे जे ताजे सेक्युरिटीचे और ताजे बाकीचे वेवस्थेचे जे आसता तांची आज हांगा विजीट आशिल्ली, तांच्या बरोबर भासाभास आशिल्ली आनी त्या सभेक सक्सेसफूल करपाक म्हणजे ह्या सभेक जवळ जवळ 25,000 उत्तर गोंयच्यान आमचे सगळे कार्यकर्ते, आमचे वेल विशर्स, मोदीचे चाहते हे सगळे हांगा येतले. सो तांचे सगळ्याचो वेवस्था प्लस जे VVIP येतले तातूंत माननीय गृहमंत्री अमितजी शाह आसा, मागीर आमचे मुख्यमंत्री आसतले, प्रदेशाध्यक्ष आसतले, अशे सगळे मिनिस्टर्स आसतले, MLAs आसतले, बाकी सगळे प्रतिश्ठीत नागरीक आसतले, तांची सगळ्यांची वेवस्था, तांची सगळ्यांची सुरक्षितता हो सगळो एक आढावो आयच्या मिटिंगेन घेतला आनी मिटींग सक्सेसफूल करपाचे हो भारतीय जनता पक्षाचो तोय आढावो आशिल्लो आनी हे सगळे आमी फाल्यां 25,000 लोक हांगा जमतले. Watch on Herald TV.